Goa's roads, or should we say obstacle courses, from gaping potholes to half-baked blacktops, it's the same old story across highways, internal stretches, and even the so-called tourism showcase belt. Promises are laid thick, but the tarmac? Not so much. Our reporters Dylan Rodriguez and Sahil Naik set out to test the roads along Goa's northern coastal stretch. Here's what they uncovered, or rather, what the government hasn't covered. तुम्ही म्हाका पळयता आतां सध्या हांव सालिगांवच्यान कलंगूट वयता त्या रस्त्याक थंय उबो आसा ते विद्यानिकेतन स्कूल आसा एक्झॅक्ट थंयसर आसा आतां तुमी ह्या रस्त्याची हालत पळोवंक शकता कितें जाल्या ती हो रस्तो फाटीं वायडनींग केल्लो 2 लेन करपाक बट हो 2 लेनाचो कितें फायदो कितें गरज आसा म्हाका कांयच कळना सध्या गाडयो ज्यो आमच्यो आसा ती एकूच लेनीर चलता आतां PWDचें हें काम आतां कशें म्हणून म्हटल्यार आतां काल तुमी पळोवंक शकता ते खड्डो आशिल्लो तो खड्डो आतां तेंच्यांनी माती भरून पॅक केला सो ही सवाय खाण पोट फुगे म्हणटा तसली कामां करता हे PWDचे वर्कर्स आतां हो रस्तो फोडला खरो आतां हे रस्ते फोडपाचे डिपार्टमेंट खूब आसा एक IT एक इलेक्ट्रिकल आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट फोडटा केन्ना केन्ना IT फोडटा बट म्हाका अशें दिसता की हे जे डिपार्टमेंट आसा ते इंटर तेंचे डिपार्टमेंट जशें की आतां तेंच्यांनी जर फोडलो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जर रस्तो फोडलो जाल्यार ते PWD कडेन कोऑर्डिनेट करता की बाबा हो रस्तो आमी फोडून तेजे अंडरग्रावंड केबलिंग केला कितेंय आसूं तें हे तुमी केला हे आतां परत तुमी रिसर्फेस करपाक जाय आतां हो रस्तो 2-3 म्हयने जाले आजून आसा तसोच आसा ना हेंचें कोऑर्डिनेशन सारकें आसा काय ना काय तेंच्यांनी PWDक सांगलां आनी PWDचो कॉन्ट्रॅक्टर नेग्लिजन्स करता की बाबा आसूं रस्तो चलता तसो चलोनी मागीर करया केन्ना ना केन्ना टायम येतलो सुशेगाद करया आतां हे सुशेगादाचे अशें ते करता म्हणून हे आतां जे ट्रॅवल करता हे तेंच्यांनी कित्याक सफर करपाक जाय आतां तुमकां हांव आनी एक दृश्य दाखयता हे PWD वर्कराचे आनी कॉन्ट्रॅक्टरांचे आतां हो एक बारीकसो पॅच आसा आतां हांव तेजेर पांय दवरीत जाल्यार तो चेपता अब तुमी पळया हें कितें आतां हांव मोठो म्हणून हो पांय भितर गेलो आसतलो कॉन्ट्रॅक्टर जो चॅक करतालो तो मायट बी बारीक आसूं शकता बट ते सोडूनच दिया आतां आमी गाडयो घेता नव्यो गाडयो घेता आमच्या कश्टांच्या पयशांचे आमी गाडयो घेता आनी आमी रोड टॅक्स भरता आतां रोड टॅक्स कित्याक भरता ह्या खड्ड्यांनी गाडयो घालून चलोवपाक Goa 365 also spoke to Kalangutta Sarpanch about the road leading to his village, and here's what he had to say. See, आमकां सांगलेलें इलेक्ट्रिसिटी पयले there are 2 departments over there. आतां कालांगूटसान पुलीस स्टेशनाचें वयता न्हू लेफ्ट सायडीक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान फोडला आनी रायट सायडीक PWDन फोडला सो आतां दोनूय डिपार्टमेंटांक सांगलेलें आमी रस्तो फोडटा न्हू तो इमिजिएटली रिइन्स्टेट करून दिवचें म्हणून आनी तेणें आमकां वोबल सांगलेलें येस म्हणून आतां हांव फॉलोअप करता विथ AE हांगासर आमचो AE कालांगूट सेक्शनाक आसा तेजे कडेन हांव सदांच फॉलोअप करतालो आनी तो म्हणटालो कोत्तास PWD कडेन आहा नाव तेजे उपरांत हांवें AE हो आहा कार्मीन म्हणून सो तेकाय विचारलें बाबा तूं केन्ना कोत्तलें तें ना आमकां एस्टिमेट येवंक ना आमचे कडेन करूंक जावचें ना सो हे सगळें हांगासर तेंचो प्रॉब्लम कितें आतां एक्सक्यूज दिता सगळे आतां सगळ्याचेर एक्सक्यूज दिला आमचे म्हाजो एकूच प्रॉब्लम जालो कित्याक आमी तेका रस्तो फोडूंक दिलो की आमची मिस्टेक जाली तेका रस्तो फोडूंक कित्याक तेंचे एफिडेवीट घेवंक जाय आसली जाल्यार एज ऑफ टुडे आय वूड हॅव फायल्ड FIR अगेन्स्ट दॅट दोज इंजिनियर्स ऑर दोज PWD वर्कर्स ऑर द कॉन्ट्रॅक्टर्स पूण आतां आमच्यान कांय करूंक जायना फकत आयज कितें जालां न्हू आमकां पासून त्रास जाता आमचे गाडयेची बॅरिंगां पासून वयता टायर फुट्टा कितल्या जाणांचे पूण तांकां कोणाक पडलेलें ना आतां तूं जर तूं आमचे हेजेशीन ते वडाशीन पळय तूं वडाशीन रस्तोच ना वी आर एज इफ इन अर्ली 1961 ऑर 70 वा तसले रस्ते जाल्ले आसा पूण आमी सांगलें कोण आयकत ना. When even the Kalangut Sarpanch, backed by the ruling BJP, throws up his hands in helplessness, you've got to wonder, what hope does the common man have? If the system won't fix the roads for their own, what chance does the rest of the village stand? Dylan Rodriguez, Sahil Naik, Subhashish Kovekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365.